हय, हांगा आमकां सकाळी इन्फॉर्मेशन येयलें लोकल लोकल फिशरमॅन शॅकान की हांगा हँगींग जाला म्हणून. सो इमिजिएटली म्हजो PSI Manjunath Vankamuri along with his team स्पॉटार पावलो एंड आमी आतां केस रजिस्टर केल्ली आसा unnatural death and hanging and CFSL team आमी आमी आपयली आतां फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन्स एंड पंचनामा एंड other investigations. कितें मेळ्ळा इन्फॉर्मेशन बीन तेजी? ना, अजून आतां लोक थ्रू the inquiries shack आतां आमी चालू केल्या विचारपाक थ्रू दीस मनीस केन्ना येयल्लो, कोणें पळयल्लो. Some of the people, some of the local and our coastal police staff also informed that he has been seen yesterday in one of the shack. So now we are conducting the inquiry. I told my PSI to conduct the inquiry, thorough inquiry in respect of this alleged. Around कितले एज आसा? Age 65 to 60, 65च्या अराउंडान आसा. सो एक बॉडी आयडेंटिफाय करपाक आमचो प्रयत्न चालू आसा.